सगळे आमी देमी घालून जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवया. बापाच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोलीस राजा स्वर्गार्थान देवून आयलाय संसारात माथो घालाय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता वास्तुऱ्या स्वर्गार रस्त्या बुकेचे सोंपले सुस्कार उड्याचे घेतले रुपणे जालोय तूं जेवण आमचें नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. आमच्या सुरबुंडाराक नमस्कार करूंक आमी आयल्या ताका आमी आयकूंक आयल्या आमचो देव सदांच आमकां आयकता कित्याक आमी ताचेर वचना आमचो देव आमचे लागीं उलयता आनी आमी ताका आयकूंक जाय. We need to always listen to God, our Creator, because God always listens to us. जे भाशेन देव सदांच आमकां आयकता ते भाशेन आमी देवाक आयकूंक शिकूंक जाय. जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमकां आयकूंक आमचे लागीं उलोवंक बापाचो संदेश आमकां दिवंक आमच्या दुखांत आमच्या सुखांत वांटो घेवंक. In Jesus, God spoke to us. He listened to us. होच देव जो जेजूच्या रुपान मनीस कुळाच्या सोयंबांत आमचे मोदें जियेलो तो उंड्याच्या रुपान आमच्या फुड्यांत आसा. ह्या वेळारूय तो आमचे लागीं उलयतलो तो आमकां आयकतलो. सगळ्या भावार्थान खालतिकायेन आमच्या जिविताचो नमस्कार जेजूक आमी करुया. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो,
पाप साहेबान जी परिशद समोरोमोंग आमकां उलो मारला, हे परिशदेची उक्तावणी येता त्या आयतारा दीस ऑक्टोबराचे 17 तारखेर आमच्या गोंयांत से काथेद्रालांत आमचो बिस्म साहेब मिसाची भेट भेटोवन करतलो. हे परिशदे पासत ह्या दिसांनी आमी मागोत आयल्या. आयजूय हो थोडोसो वेळ हे परिशदे पासत आमी मागुया. परिशदेचो हेतू कितें गाय? कित्याक लागून पाप साहेबान आमकां हो परिशद समोरोमोंक उलो मारला गाय? परिशदेचो हेतू जावन आसा देवाक आमी आयकूंक, पवित्र आत्म्याच्या ताळ्याक आमी उक्तीं रावूंक. आयज पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता, कितें सुचयता तें आमी आयकूंक. हो जावन आसा परिशदेचो हेतू. तेच बरोबर पवित्र सभेची वांगडी कशी, जेजूची फाटलावदारां कशी आमी एकामेकाक आयकूंक शिकूंक. टू लर्न टू लिसन टू गॉड and to listen to one another. That is the goal, one of the goals of the synod, to teach us to listen. उगडास करुया. आमचो देव आमकां सदांच आयकता. आमचो देव आमचे लागीं सदांच उलयता. मनशां उदेशीं आमचो देव आमचे लागीं उलयता. आमच्या भावां भयणां उदेशीं देव आमचे लागीं उलयता. हें गायन करतना देवाच्या उल्याक आमी सदांच उक्तीं आसूंक. आमचीं भावां भयणां आमचे लागीं उलयता तेन्ना तांचे उदेशीं देवाचो संदेश आमी आयकूंक. असलें मन, असलें काळीज ह्या गायनांतल्यान आमी आमकां मागुया. Listen, let your heart keep seeking. Listen to his constant speaking. Listen to the Spirit calling you. Listen to his inspiration. Listen to his invitation. Listen to the Spirit calling you. Listen, let your heart keep seeking. Listen to his constant speaking. Listen to his Spirit calling you. He's in the sound of the thunder, in the whisper of the breeze,
He's in the midst of the whirlwind, in the roaring of the sea. Listen, let your heart keep seeking. Listen to his constant speaking. Listen to his spirit calling you. Listen to his inspiration. Listen to his invitation. Listen to his spirit calling you. जेजून घडलोली पवित्र सभा एकामेकाक आयकता तसली पवित्र सभा. आमी तर एकामेकाक आयकूंक नकळो पवित्र सभेचें जिवीत वाडोना. जो मनीस जो क्रिस्तांव देवाक आयकूंक नकळो आनी आपल्या भावां भयणांक आयकूंक नकळो त्या क्रिस्तांव भावार्थ्याचें जिवीतूय वाडोना. जेन्ना आमी देवाक आयकता आनी दुसऱ्या आमच्या भावां भयणांक आयकता तेन्ना आमचीच वाड जाता, पवित्र सभेची वाड जाता. आनी ह्या पासत हो परिशद जो आमी समोरमतेल्या हो परिशद आमकां उगडास करता की आमी एक एकल्याक आयकूंक शिकूंक जाय. आमच्याच जिविताचेर नदर मारुया. हांव जेजू आयकतालो ते भाशेन दुसऱ्या भावां भयणांचें आयकूंक जाणांगाय. जेजू फुड्यान जायतीं मनशां आपलें दूख घेवन येतालीं, आपले पिडेंतलीं बरीं जावंक येतालीं, आपल्या कोश्टांनी ताचो आदार मागूंक येतालीं, आपलें दूख ताका सांगूंक येतालीं. हांव जेजूचो पाटलावदार कसो दुसऱ्यांचें दूख आयकूंक जाणांगाय. दुसऱ्यांच्या सुखांत दुखांत हांव वांटो घेवंक जाणांगाय. समाजांत आयज जायतीं मनशां दुखाक सांपडल्यांत, वायटाक सांपडल्यांत. जायत्या कारणांक लागून जायतीं मनशां पिरगोवतात, रडटात. असल्या मनशांचो ताळो हांव आयकूंक जाणांगाय. Do I listen to those who are marginalized? Do I listen to the voice of those who cry in poverty, in distress, in discouragement? Do I know to listen?
दुसऱ्यांक आमी आयकतले जाल्यार आमचें काळीज आमचें मन उक्तें आसूंक जाय. कसलोच भेद नासतना, कसलोच वेगळोजार नासतना दुसऱ्या मनशाक आयकूंक हांव जाणो जावंक जाय. I need to learn to listen to everyone without any prejudices, without making any differences. जेजून तशें केलें. एमाउसाचे वाटेर आसतना दोगां शिसां बरोबर वाट चलतना जेजून तांचें आयकलें. He listened to them. तांचे बरोबर तो चल्लो आनी चलता आसतना तांच्या काळजा मनान कितें आसलें, तांचें दूख, तांचें निराशीपण ताणें आयकून घेतलें. जेजून घडलेले पवित्र सभेचें काम आयज हेंच. सगल्या मनशांक आयकूंक. हांव दुसऱ्या मनशांक आयकतां काय? दुसऱ्या मनशाचें आयकून घेवंक कसल्यो म्हाका आडखळी पडटा काय? म्हज्याच शिकपाक लागून, म्हज्याच व्हडपणाक लागून दुसऱ्या मनशाक हांव किकोंत करतां काय? दुसऱ्या मनशाचें आयकून घेवंक हांव तयार ना काय? हांव सगळें जाणां. दुसऱ्यांनी म्हाका सांगपाची गरज ना. दुसऱ्यांनी म्हाका शिकोवपाची गरज ना. दुसऱ्यां परस हांव अदीक हुशार. दुसऱ्यां परस म्हाका अदीक गिन्यान आसा, अदीक जाणवाय आसा. अशें चिंतून हांव दुसऱ्यांचें आयकनासतना रावतां काय? आमच्याच अंतस्करणाची चवकशी करुया. आनी आमचे पवित्र सभेक असलें काळीज मन मागुया. जेजूची पवित्र सभेन आयज जाय तें आयकुचें आसा. आनी जेन्ना पवित्र सभा आयकतली तेन्ना ती नवी जातली, ती वाडटली. आमचे गोंयचे पवित्र सभे पासत मागुया. आमचो बिस्म साहेब, आमचे यादनीक मोठवाशी भावां भयणां, आमच्या लौकीक भावां भयणांक ती आयकूंक शिकूं. पवित्र सभेन फुडारीपण चलयतना आपणाक जाय तेंच करूंक न्हय, पूण दुसऱ्याचें आयकूंक ती शिकूं. अदीक करून लौकीक भावां भयणांक ती कान दिवंक शिकूं. हें आमचें मागणें आमच्या बिस्म साहेबा पासत, पाद्री माद्री पासत, मोठवाश्यां पासत असलें आयकोपाचें काळीज मन तांकां दी म्हूण बापा लागीं आमी मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. पवित्र सोबेन कसलेय आमी थाराव घेता तेन्ना ते थाराव आमी कशे घेता सगल्यांक आमी आयकता काय? पवित्र सभेचे फुडारी पाद्री माद्री पवित्र सभेन थाराव घेतात तेन्ना हे थाराव तांणी सगल्यांचे मन आयकून घेवंक आनी हे भाशेन पवित्र सभेच्या सगल्या वांगड्यांक पवित्र सभेन जबाबदारी आसा म्हूण तांणी शिकोवंक तांचे पासत बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या कुटुंबांनी आवय बापूय कशी आमी दुसऱ्यांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक आमी आयकूंक शिकूं आनी हे भाशेन आमच्या गोराब्यांची आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायांची वाड जावं हे मागणें बापाक आमी उबारुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमचे पवित्र सभेचें जिवीत ओदीक आनी ओदीक बरें जावंक दुसऱ्या धर्माच्या मनशांकूय आमी आयकूंक जाय. ती आमचे पवित्र सभे विशीं कितें चिंतात, आमच्या क्रिस्तांव धर्मा विशीं कितें म्हणटात तीं, जी आमची भावां भयणां कातोल्क पवित्र सभेंतलीं पयस गेल्यांत दुसऱ्या जोम्यांनी एकठांय जाल्यांत ती आमचे विशीं कितें म्हणटा, कातोल्क पवित्र सभे विशीं ती कितें उलयतात तांकां आमी आयकूंक गरजेचें. तें तर आमी आयकना कातोल्क पवित्र सभेची वाड जावची ना. असलें मन दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक आयकोपाचें मन पवित्र सभेंतलीं पयस गेल्यांत तांकां आयकोपाचें काळीज मन आमच्या बिस्म साहेबाक, आमच्या पाद्री माद्रींक आनी आमकांय सगल्यांक दी म्हूण बापा लागीं आमी मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या पिरगोजांनी गौडीक सभा आसात, पॅरिश पास्ट्रल कावन्सिल्स. आमच्या पिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय आसात. थंय आमी देवाचें उतर आयकता, देवाक आमी आयकता. देव आमकां कसली वाट दाखयता तें थंय आमी शिकता. गौडीक पिरगोस सभेच्या वांगड्यांनी, ल्हान क्रिस्ती समुदायाच्या वांगड्यांनी सदांच देवाक आयकूंक आनी एकामेकाक आयकून देवाचो ताळो तांणी आयकूंक असलें मन
आमकां दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. थोड्यो घडयो ओगेपणान सारुया. आमचो बिस्म साहेब 17 तारखेर ऑक्टोबराचे आमच्या गोंयांत परिशदेची उक्तावणी करतलो. हाचे पासत ओगेपणान मागुया. गोंय दामांवची आख्खी पवित्र सभा बापाक उबारुया. आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेली पवित्र सभा बापाच्या हातान घालुया. आमी सदांच देवाक आयकूंक शिकूं. पवित्र आत्मा आमकां कितें सांगता तें आमी आयकूंक शिकूं. आमी सगळीं एकामेकाक आयकूंक शिकूं. हेंच मागणें आमच्या काळजांतलें बापाक उबारतना जेजून शिकयलेलें मागणें करून बापाक आमी उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवारा. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. Somia Arkatuka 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 Donia